सो हॅलो गाईज, वॉट इज अप? तुमकां सगळ्यांक वेलकम परतून एकदा आमच्या ह्या बारीकशा यूट्यूब चॅनलाचेर. आनी हो व्हिडिओ हांव समर सिजनाक काडलेलो आनी आज हांव तुमच्या मुखार हो व्हिडिओ दाखोवपाक सोदतां. हो म्हाजो एक बारीकसो मिनी मोटो व्लॉग. तर हांव नेत्रावळी साकून येतालो आनी येता आसतगीर एक बारीकसो व्हिडिओ करुया म्हटलो. गाडी सद्या न्यूट्रला मारली आसा आनी हांव सद्या हेल्मेटा लायला मोबायल, सो हेल्मेटा माउंट बी काडून दवरला आसा. तेका लागून जस्ट एक हातान व्हिडिओ शूट करतालो आनी बारीक बारीक एक दोनी हात सोडून बी व्हिडिओ ट्राय करतालो. सो तुमी ट्राय करनाकात आनी मातसो व्हिडिओ म्हाजो फूल पळयात. आनी तुमकां लायक जालो जाल्यार शेअर करात प्लीज, आनी सबस्क्रायब करात आनी म्हाका सपोर्ट करात. सो गायज, तुमी मातशें ट्राय करनाका. सो हांव मातसो पयलीं साकून गाडी चलयता, सो आनी म्हाका बायक लायक, सो हांव बारीक बारीक कित कित म्हाज्या बायक वांगडा करता, स्टंट एंड ऑल. सो गायज, हांगा हांव आतां गाडी न्यूट्रला आसा आनी बरो स्पीड आसा आनी हो रोड सद्या आतां हॉट मिक्स जाला. फक्त गेटीर म्हणल्यार जालो तो आंब्या घाट, जी गेट आसा पळय थंय म्हळ्यार थंय साकून परत आसा तसो ओल्ड आसा. बट आतां मातशें बरें दिसता ह्या रस्त्यार म्हाका गाडी चलोवपाक. आनी सद्या आतां हो समर सिजना व्हिडिओ आनी हांवें कालच अपलोड केल्लो एक व्हिडिओ जो आतां रेनी सिजन स्टार्ट जाला तेजो एक व्हिडिओ अपलोड केला, तो तुमी पळोवपाक शकता वचून. आनी वॉटरफॉल बी स्टार्ट जाले आसा, सो तो व्हिडिओ मात चॅक कराय तुमी. आनी एक हातात मोबायल धरून व्हिडिओ काडटा आनी म्हाजो व्हिडिओ मातशे आतां धरल्या कारणान सो म्हाजी व्हिडिओ स्टेबिलिटी बरी ना. आनी हांगा आमचे ह्या सायडीसान लेफ्ट सायडीसान हांगा काजू आसाय. तुमकां सगळें सांगता, काजू टायमार मातशें येना काय, बिकॉज मागीर तें म्हाका पयशे मेळपा ना न्हू पेट्रोल बी घालपाक. हांव एकलो येता ह्या काजूक. सो आतां तुमी पळोवपाक शकता ह्या स्लोपाचेर, म्हटल्यार ह्या आमचे आंब्या घाट देंवता हांव ह्या सायडीसान. त्या सायडीसान देंवता आसतगीर बी मजा येता आनी ह्या सायडीसान बी देंवता आसतना मज्जा येता गाडी चलोवपाक. तुमी हें एन्जॉय करपाक शकता तुमची बायक घेवन येवन. तुमची कोणाची बायक्स बीन आसल्यार एडवेंचर करपाची सारकें, म्हटल्यार स्पोर्ट्स बायक्स एंड ऑल. आनी हो तुमी रायट सायडीसान पळोवपाक शकता, बरा सुकलोलो आसा बामणबुडा वॉटरफॉल. आनी हांवें जी कालच व्हिडिओ अपलोड केल्या तितूंत तुमी पळोवपाक शकतले तें आज कितें जालां तेजें सिच्युएशन. सो हे समर सिजना व्हिडिओ काडलेलो आनी हांव दोनी हात सोडून हांगा मातशी इल्ली मजा घेता, तुमी पळोवपाक शकता. आनी बायक म्हटल्यार म्हाका बायक बारीक आसतना साकून लायक सारकी. आनी हांव सद्दां युट्यूबार मोटो व्लॉग पळयतालो दुसऱ्याचे आनी मागीर हांवें बी स्टार्ट केलो म्हाजो चॅनल. बट आजून म्हळ्यार म्हाजी बायक चड व्हडली चलोवप जालना, म्हटल्यार चड सीसीची. सो आतां सद्या स्प्लेंडर आनी बारीक बारीक बायकच चलयता हांव. सो हांव ट्राय करतलो मागे पयशांचेर, म्हटल्यार हांव कामाक लागून एक बरीशी एक स्पोर्ट्स बायक घेवपाक. मागीर तेन्ना कंटेंट बी बरें आसतलें म्हाजें आनी टायम मेळटा तसो हांव व्हिडिओ अपलोड करीत रावतलो. आनी तुमचो सपोर्ट आसपाक जाय मेन म्हळ्यार. आनी म्हाका बरें दिसतलें तुमी सपोर्ट करता तितलें. आनी तुमकां म्हाजो व्हिडिओ कसो दिसता, सो प्लीज तुमी शेअर करात आनी मातशी कॉमेंटान सांगात तुमकां कसो कसो व्हिडिओ जाय तो. आनी कितें इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार बी तुमी सांगपाक शकता. आनी सद्या आतां हांव ह्या देंवतेर सा बरीच हात सोडून चलयता गाडी. सो गायज, तुमी केन्ना ट्राय करनाकात एट युअर ओन रिस्क. प्लीज तुमी ट्राय करता जाल्यार सुद्दां तुमी तुमच्या रिस्काचेर करपाचें. आनी तुमी सद्दां हेल्मेट घालचें, बिकॉज एक सिंगल मिस्टेक युअर लायफ वील गॉन. सो प्लीज डोंट ट्राय दीस. आनी आतां आमी आनी कितें सांगो, आनी म्हटल्यार प्लीज तुमच्या फ्रेंड्सां शेअर करात आनी म्हाका सपोर्ट कराय जाता तितलो. आनी हे तुमी समर सिजन पळोवपाक शकता सायडीसान लेफ्टाक पोर्स केलेलो आसा
लोकांनी. आनी चड कांय सांगना, हो व्हिडिओ हांगाच थांबयता म्हटल्यार आनी मातसो आसा, पळया फुडें. आनी आतां तुमी हे समर सिजना टायमार आमचें बडसारेम हिल जें आसा पळय तें तुमकां दाखयता हांव आतां. हें पळयात तुमी. आनी जो काल व्हिडिओ अपलोड केला तितूंत तुमी मातशें पळोवपाक शकतले रेनी सिजनाचे, म्हटल्यार आतां स्टार्ट जालें न्हू. सो आनी कितले फावट आनी म्हणलें हांवें तें म्हाका खबर ना. सो गायज, तुमकां व्हिडिओ कसो दिसलो मातशें बरे भशेन कमेंट करात आनी शेअर करात, लायक करात, सबस्क्रायब करात आनी म्हाका प्लीज सपोर्ट करात. एंड thank you so much for watching. Until then, bye bye. Ride safe, ride hard. See you soon in the next video, guys. So please keep supporting, keep loving. Thank you so much. तो मिलते हैं ऐसे ही किसी और अगली नेक्स्ट वीडियो में.